आसरे टीव्हीच्या वीक्षकांक हांव स्वागत करता। आज आमी आयकूंक येता क्रिस्तच्या येण्याक तयार म्हणल्यार ह्या कार्यक्रमाक हजर जाल्ल्या तुमकां सर्वांक हांव परतून स्वागत म्हणटा। आमी येदोळ म्हणसर पळयलें दानियल प्रवादीच्या सोपान, नेबुकदनेझराचें सोपान, अकरेच्या सोपणाच्या अकरेच्या केंड्याक येतना तें जेजू क्रिस्ताचे राजाचें विवरण आसा। ह्या संवसारांत ताचें राज येतलें। ताचें राज ह्या संवसारांत जेरुसलेमांत आसतलें। 1000 वर्सां ताची आळविकी आसतली। ताचे पयलीं 7 वर्सां क्रिस्त विरोधी कितले हप्ते कितले दीस ताका नेमेरलेले आसात। ते 7 वर्सां ताचें राज आसतलें। त्या राजान कितले घट्ट अनाचार करता त्या विशयांत आमी येदोळ म्हणसर वाचलें। आज आमी आतां 11 दानियेलाच्या 9व्या अध्यायाक वता आसतना थंय सर बरयलां जायते गूट उगडापून येताले। ते येदोळ म्हणसर दांपोवन आसले जायते गूट एंड टायमार जावचे संगती हांगासर बरयलात। आमी ते वाचूया। पयलीं आमी थोडें इंट्रोडक्शना सांगा। कल्देकारांच्या राजाचेर राय जालो तो त्या दारियसाचें पयलें वर्स तें दारियस अहसूरेसाच्या पुताचो आनी मेदी वंशाचो। ताचे राजवटकेच्या पयल्या वर्सा हांवें दानियेलान सरस्पराक जेरेमिया प्रवाद्याक सांगलेल्या प्रमाणे जेरुसलेम पाड पडून आसूंक जाय ह्या वर्सांची संख्या पुस्तकाचें अध्ययन करून समजून घेवंक सोदली। त्या संख्या 70 वर्सां उपरांत हांवें सरस्पराचेर नदर घाली आनी उपास करून गुणीय वस्त्रां न्हेसून आनी आंगार गोबर घालून हांव ताचे कडेन प्रार्थना आनी विनंती करूंक लागलो। हांगासर पळयता आमी येरेमिया प्रवाद्याक देव एक उगडापण दिता आनी त्या उगडापणाचो अर्थ दानियल प्रवादी ताणें मागणार आसतना उपास आनी मागणें करता आसतना ते 70 हप्त्यांची एक मिस्ट्री देव ताका तेजो अर्थ कळयता। 70 हप्ते म्हण बरयलां हांगासर। आमी डायरेक्ट 20व्या बळीक येता, 9:20 येता। हांव अजून उलोवन आसतना प्रार्थना करून म्हजें आनी म्हजे परजे इस्रायलाच्या पाताक उचारून सांगतना आनी म्हज्या देवाच्या पवित्र पर्वता पासत म्हज्या देवा मुखार म्हजी विनंती करून आसतना हांव अजून म्हजें मागणें करून आसतना हांवें आदीं एका दर्शनांत पळयल्लो तो मनीस गाब्रिएल सांजेच्या बलिदानाच्या वेळार वेगी उबोन म्हजेशी आयलो। ताणें येवन म्हाका म्हणलें, दानियल हांव आतां तुका समजणी दिवंक आयला म्हणटा। हें पयलें पळयल्लें हेजो अर्थ दिवंक येता। मागीर तूं विनंती करूंक लागलो तेन्ना एक उतर भायर सरलें आनी तें तुका परगटूंक हांव आयलां, कित्याक तूं देवाक मोगास देखून उतराक चीत दी आनी दर्शनाचो अर्थ समजून घे म्हणून देवदूत दानियेलाक म्हणटा। हांगासर आमी 24 आमी क्लियर समजाचे हांगासर व्हडली एक मिस्ट्री आसा। हांगा बरयलां तुजे परजे आनी तुजे पवित्र शहरा पासत 70 हप्ते निर्धारीत केलात। नश्टेपण सोंपोवंक, पातकाचेर मोर मारूंक, अपराधाचें प्रायश्चीत करूंक, शाश्वत नितीवंतपण भितर हाडूंक, दर्शनाचेर आनी प्रवादाचेर मोर मारूंक आनी पवित्र स्नान मागूंक देखून जाणा जा आनी समजून घे जेरुसलेमाचें पुनर्निर्माण करूंक जाय म्हणून उतार परगटलें। त्या घडयेतावन एकलो अभिशिक्त फुडारी येसर 7 हप्ते सोंपतले आनी 62 हप्त्यांनी संगीत काळ तो जाल्यार शौकाचें आनी पुनर्निर्माण जातलें। 62 हप्ते सोंपल्या उपरांत एका अभिशेक्ताक अनितीन जीवशी मारतले आनी येवचो आसा त्या फुडाऱ्या विदेशी शहराचो आनी पवित्र स्नानाचो विवाड जातलो। एका आवरांत त्या फुडाऱ्याचो अंत जातलो आनी शेवट पर्यंत झूज चलत आसतलें। सगळी देसवाट निर्धारीत जाला म्हणून बरयलां। पूण तुमकां हें वाचल्यार कांय समजोवचें ना। जायत्यो संगती आसात, मिस्ट्री आसा, समजोवचें ना। देखून हेंच हांव कन्नडांत इल्लें डिटेल आसा, हांव कन्नडांत तें वाचतां। थंयसर बरयलां 27 म्हणटा, एका हप्त्याच्या अवधेंत जायत्या परजा कडेन तो थीर करार करतलो, बलिदान आनी अनबनीय बलयो तो बंद करतलो, देसवाट करतल्याचेर निर्धारीत ख्यास्त येसर पवित्र स्नानाचेर एक भिरांकूळ कांटलो आसतलो म्हणून हांगा 9:24 आनी 25 म्हणसर क्लियर दिला। 24 आनी 27 परतन हांव ಕನ್ನಡಾಂತ ವಾಸ್ತಾ। ಅಧರ್ಮವನ್ನು ಕೊನೆಗಾಣಿಸುವುದು, ಪಾಪಗಳನ್ನು ತೀರಿಸುವುದು, ಅಪರಾಧವನ್ನು ನಿವಾರಿಸುವುದು, ಸನಾತನ ಧರ್ಮವನ್ನು ಸ್ಥಾಪಿಸುವುದು, ಕನಸನ್ನು ಪ್ರವಾದಿಯ ನುಡಿಯನ್ನು ಮುದ್ರೆ ಹಾಕಿ ಯಥಾರ್ಥ ಮಾಡುವುದು,
ಅತಿ ಪರಿಶುದ್ಧವಾದುದನ್ನು ಅಭಿಷೇಕಿಸುವುದು. ಇವೆಲ್ಲ ನೆರವೇರುವುದಕ್ಕೆ ಮೊದಲು ನಿನ್ನ ಜನಕ್ಕೂ ನಿನ್ನ ಪರಿಶುದ್ಧ ಪುರಕ್ಕೂ 70 ವಾರಗಳು ಕಳೆಯಬೇಕು ಎಂದು ನಿಷ್ಕರ್ಷೆಯಾಗಿದೆ. ಇದನ್ನು ತಿಳಿದು ಮಂದಟ್ಟು ಮಾಡಿಕೋ. ಯೆರೂಸಲೇಮು ಜೀರ್ಣೋದ್ಧಾರವಾಗಿ ಕಟ್ಟಲ್ಪಡಲಿ ಎಂಬ ದೈವೋಕ್ತಿಯು ಹೊರಡುವಂದಿನಿಂದ ಅಭಿಷಿಕ್ತನಾದ ಪ್ರಭುವು ಬರುವುದರೊಳಗಡೆ 7 ವಾರಗಳು ಕಳೆಯಬೇಕು. ಅದು ಪುನಃ ಕಟ್ಟಲ್ಪಟ್ಟು 62 ವಾರ ಇರುವುದು. ಅದಕ್ಕೆ ಚೌಕವು ಕಂದಕವು ಇರುವವು. ಆ ಕಾಲವು ಬಹು ಕಷ್ಟಕಾಲ. 62 ವಾರಗಳಾದ ಮೇಲೆ ಅಭಿಷಿಕ್ತನೊಬ್ಬನು ಛೇದಿಸಲ್ಪಡುವನು. ಅವನಿಗೆ ಏನೂ ಇರದು. ನುಗ್ಗುವ ಪ್ರಭುವಿನ ಜನರು ಪಟ್ಟಣವನ್ನು ಪವಿತ್ರಾಲಯವನ್ನು ಹಾಳು ಮಾಡುವರು. ತುಂಬು ತುಳುಕುವ ಪ್ರಲಯವು ಪಟ್ಟಣವನ್ನು ಕೊನೆಗಾಣಿಸುವುದು. ಅಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಯುದ್ಧವಾಗುವುದು. ನಿಶ್ಚಿತ ನಾಶನಗಳು ಸಂಭವಿಸುವವು. ಆ ಪ್ರಭುವು 1 ವಾರದ ಮಟ್ಟಿಗೆ ಬಹು ಜನರೊಂದಿಗೆ ದೃಢವಾದ ಒಡಂಬಡಿಕೆಯನ್ನು ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳುವನು. ಅರ್ಧ ವಾರ ಯಜ್ಞ ನೈವೇದ್ಯಗಳನ್ನು ನಿಲ್ಲಿಸುವನು. ಅಸಹ್ಯಗಳನ್ನು ವಾಹನ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಒಬ್ಬ ಘಾತಿಕನು ಹಾರಿ ಬಂದು ನಿಶ್ಚಿತ ಪ್ರಲಯ ಅವನು ಮುಳುಗಿಸುವ ತನಕ ಹಾಳು ಮಾಡುವನು. म्हणत एक ल्हानशे 2-3 वर्सांत सगळे मिस्ट्री बरोवन सांगा. आमी आतां कोंकणीक परतान अशें हांगा बरयलां. तुज्या प्रजांनी तुज्या पवित्र शहरा पासत 70 हप्ते निर्धारीत केला. हे 70 हप्ते जावन आसात केदाळा जेरुसलेम पुनर्निर्माणीत करीचे म्हणून एक देवाची एक आज्ञा येता. त्या आज्ञात हांव जेजू क्रिस्ताचे 1000 वर्स ह्या संवसारांत आढळते येता म्हणसर 70 वीक्स म्हळ्यार 70 हप्ते म्हण हांगासर बरयलां. कशें जालें तेज्या पयलें अपराधांचे पातक्याचेर मोर मारूंक म्हळ्यार ह्या संवसारांतले चोर नश्टेपण सोंपोवंक सगळें नश्टेपण सोंपयचें ह्या संवसारांत आनी उपरांत नश्टेपण आसचें ना. पातकाचेर मोर मारूंक आनी पाताक आसचें ना. अपराधाचें प्राचित करूंक शाश्वत नितीवंतपण म्हळ्यार 1000 जेजू क्रिस्ताचे आढळते ह्या संवसारांत येवंक आनी दानियल प्रवादक कितें दर्शन मेळ्ळां त्या दर्शनाचेर मोर मारूंक आनी पवित्र स्थान मागूंक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचें पवित्र स्नान इस्रायलांत 1000 वर्सां जाता तें येवंक 70 हप्ते म्हणून हांगासर बरयलां. हांगा वर्ल्ड 25 म्हणटा. देखून जाणा जा आनी समजून घे जेरुसलेमाचें पुनर्निर्माण करूंक जाय म्हणून उतार परगटलें ते घडयेतान म्हळ्यार केदाळा ऑर्डर मेळ्ळें. सेकंड टेंपल नाश जाल्लें. लोक बॅबिलोनांत बंदी जावन गेल्ले आनी त्या टायमार थंय नेहमिया एजरानी आसात. नेहमियाक एक देवाचें उतार मेळटा वच परत्यान तें देवळ बांदूंक म्हणून. त्या केदाळा ऑर्डर मेळ्ळें. त्या घडयेतावन क्रिस्ताचें आढळते 1000 वर्सांचें ह्या संवसारांत जेजू क्रिस्ताचें आढळते येचें म्हणसर 70 हप्ते जायचे म्हण हांगासर बरयलां. आनी ताच्या पयलें मुखार म्हणटा त्या 70 हप्त्यांत 7 हप्ते जेरुसलेमाचें निर्माण करूंक जायचे आनी उरल्या ताच्या उपरांत 62 विकां उपरांत एक अभिषिक्त फुडारी म्हणल्यार जेजू क्रिस्ताचे क्रुसाचें मरणा विशयांत हांगासर बरोवन आसा. तें हांव तुमकां एक पिक्चरायज करून दाखयतां. तें अशें वाचीत गेल्यार समजून हांगासर एक 70 हप्त्याचें एक चरित्र आसा. एक हप्तो म्हणल्यार 7 वर्सां. ताजें हांगा आमी विस्तरण करून दिलां. एक हप्तो म्हणल्यार 7 वर्सां आनी 70 हप्ते म्हणल्यार 70 into 7 म्हणल्यार 490 इयर्स. टोटली 490 इयर्साची मिस्ट्री हांगासर सांगली. आतां पयलें 7 हप्त्यांनी देवळ बांदतलें म्हण आसा. म्हळ्यार 7 into 7 म्हळ्यार 49 इयर्सां भितर केदाळा परमिशन मेळ्ळी की त्या 49 इयरांनी देवळ कंप्लीट जातलें. मागीर उपरांत ताचे उपरांतले 62 इयर्स म्हळ्यार 7 + 62 वर्सां उपरांत म्हळ्यार 69 विकांत म्हळ्यार 69 into 7 म्हळ्यार 483 वर्सां उपरांत ही आज्ञा मेळ्ळन 483 वर्सां उपरांत थंय जेजू क्रिस्ताचें क्रुसाचें मरणा विशयान थंय बरयलां. इतलीं वर्सां थंय लागतलीं म्हणून. आतां आमी नेक्स्ट एक स्टेपाक वशा. हे आज्ञा देवळ रिबिल्ड करीचे ह्या टेंपल बांदीचे म्हणून परमिशन केदाळा मेळ्ळें म्हणलें आमकां नेहमियाच्या अंजलांत नेहमियाच्या त्या प्रवाद पुस्तकांत आमकां पळोवंक मेळटा. नेहमिया 2:1 थंय म्हणटा अर्थजर्क्सेस रायाच्या 20व्या वर्सा म्हळ्यार अर्थजर्क्सेस राय जावन ताचे आढळते चळोवन 20 वर्सां जाल्या उपरांत निसान म्हयन्यांत दाकांसरो म्हज्या ताब्यांत आसलो. हांगा नेहमिया बरयता. देखून हांवें दाकांसरो घेतलो आनी तो रायाक दिलो. ताणें म्हणलें ताणें म्हाका हाचे आदीं
इतलो खंतिश्ट केदींच पळोवंक ना. नेहेम्यांक पळोवन राय विचारता, रायान म्हाका विचारलें, तूं कित्याक खंतिश्ट दिसताय? तूं कांय पिडेस न्हय? तर काळजांतली खंत हाचें कारण जावंक जाय. हें आयकून म्हाका कठीण भेंड दिसलें. जाल्यार हांवें रायाक जाप दिली, राय सदां काल जियों. म्हज्या पुर्वजांचो समाधी आसलेलें शहर पाड पडोवन ताचे दारवटे उज्यान ग्रासिल्ल्यात आसता हांव खंतिश्ट दिसनासतना कशें रावूं म्हणून हांगा नेहेम्या रायाक जाप दिता. तर राय विचारता, तर तुका कितें जाय? हांवें सर्गीच्या देवा लागीं प्रार्थना केलें. नेहेम्या प्रार्थना करता आनी उपरांत रायाक जाप दिता, रायाक बरें दिसता जाल्यार आनी तुज्या सेवकाक तुजी कृपा लाभल्या जाल्यार म्हाका जुदाक म्हज्या पुर्वजांचो समाधी आसलेल्या शहराक धाड, अशें हांव ताचें पुनर्निर्माण करूंक शकतलों. तेन्ना रायान राणी ताच्या बगलेकूच बसून आसलेली. त्या टायमार आमी पळोवंक गेल्यार रायाचें खंयचेंय जेवण आसा जाल्यार चॅक करचें. कितेंय तेणें जेवण ह्या पिवोवन चोवच्या पयलें नेहेम्याक एक टेस्टर जावन म्हळ्यार ताणें पिवोवन पळोवन रायाक दिजातलें. कितेंय वीक या कितेंय मारेकार आसा जाल्यार रायाक तें बाधक जावं नजो म्हणून ताका टेस्टर जावन रायाचो एक खास एक सेवक जावन नेहेम्याक थंय दवरलें. हांगा सगळे वळीन म्हणटा तेन्ना रायान राणी बगलेक बसून आसली. ताणें म्हाका विचारलें, तुज्या पयणाक कितलो वेळ लागत आनी तूं केन्ना फाटीं येताय? हांवें रायाक पसंद जाल्लो एक निर्दिश्ट वेळ दिलो आनी ताणें म्हाका वचूंक परवानगी दिली. हांगा रायान नेहेम्याक जेरुसलेमाक वचून देवाळ परत्यान बांदूंक हांगासर परवानगी दिल्ली आमकां मेळटा. केदाळा तें अर्थशेक्स रायाच्या 20व्या वर्सा म्हळ्यार ताचें आडळतें सुरू जावन 20 वर्सां कंप्लीट जालांत. त्या 20व्या वर्सा ताका परमिशन मेळटा वचून जेरुसलेम शहर परत्यान बांद म्हणून. आतां आमी पळोवंक वचाचें हिस्ट्री वचूंक वचाचें. हिस्ट्रींत बरयलां अर्थशेक्स राय ताचें आडळतें केन्ना म्हणून. हांगा रिलीफ ऑफ अर्थशेक्स म्हणून बरयलां त्या रायाचें. तेजें काळ जावन आसा क्रिस्तपूर्व 465 to 424 म्हळ्यार क्रिस्तपूर्व 465 थान 424 वर्सांत अर्थशेक्स राय ह्या संवसारांत आडळतें करनासलेलो. आतां 465 हें ताका परमिशन मेळटना 20 वर्सां काबार जाल्यात. म्हळ्यार 445 BC क्रिस्तपूर्व 445 इसवेंत ताका परमिशन मेळिल्लें. हांगासर आमी पळयता क्रिस्तपूर्व 445 म्हळ्यार हांगा 0 आमी घालचें जाल्यार 0चे पट्टी क्रिस्तपूर्व 445 वर्सां हांगा कंप्लीट जालीं. त्या कंप्लीट जावच्या पयलें 7 हप्ते जातना देवाळ म्हळ्यार 49 वर्सां जातना देवाळाचें कंप्लीट जाता काम. मागीर ह्या 7 वर्सां उपरांत 62 वारां म्हळ्यार 62 वीक जातना जेजू क्रिस्ताक कुरसार मारता म्हळ्यार कुरसार मारतात. म्हळ्यार टोटली 62 + 7 69 हप्ते जातना जेजू क्रिस्ताक कुरसार मारूंक आसलेलें. हांगासर आमी पळयता जाल्यार क्रिस्त आयलो ह्या संवसारांत जियेलो. हांगा आमी 0 धरूंक आसा पूण हांगा आनी हांच्या मदें 4 वर्सांचें तफावत येता. हांवें सांगलें त्या हिब्रू कॅलेंडर आनी आमच्या जुलियन कॅलेंडर रोमन कॅलेंडरा मदें तें हें करतना मदें 4 वर्सांचो तफावत येता. 4 वर्सां तफावत जाता देखून हांगा 4 वर्सां ॲड केलात. प्लस जेजू क्रिस्ताची 33 वर्सां ह्या संवसारांत तो जल्मालो. मिसांव पळय ताणें काम केलें ताणें 33.5 years जाले. हांगा 445 + 4 + 33.5 म्हळ्यार 482.5 म्हळ्यार 483 वर्सां. हें नेहेम्याक वचून हातूंत वचून तूं बांदून जेरुसलेमाचें पुनर्निर्माण कर म्हणून आज्ञा मेळटेत 483 वर्सां उपरांत जेजू क्रिस्ताचें मरण जालां, क्रुसाचें मरण जालां. हांगासर ही 69 वारां कंप्लीट जाले. पूण हांगासर पळयता 70 वीक म्हणटा मिस्ट्री आसा 70 वरांची. हांगा 7 वर्सां उरलात. हांगासर 70 वीक जाय जाल्यार 7 वर्सां उरलात. आमी पळयता ही मिस्ट्री ऑफ 70 वीक्स 490 वर्सां कंप्लीट जालीं. ह्या 490 कंप्लीट जाय जाल्यार 483 कंप्लीट जालां आनी 7 वर्सां उरलां. 445 + 33.5 479 म्हळ्यार टोटली 4 वर्सां हांगा मिस जालांत. आतां 483 वर्सां कंप्लीट जालांत, 7 वर्सां पेंडींग आसात. ही 7 वर्सांक आणकी कावंट जावनात. केदाळा जेजू क्रिस्ताक कुरसार मारून ताका उखल व्हेलो गी या तो पुनर्जीवन जालो गी त्या दिसांतान सगळ्या संवसारार
कुरपेचो काळ म्हणटात, ग्रेस पिरियड म्हणटात. हें कावंटींग ना अजुनी. क्रिस्त शका 33 इस्वींतावन आतां आमी पळयता 2024 आमी आसा. ह्या वर्सांनी देवान तें कावंटींग धरूना. देव दीर्घ शांतीन राखून आसा. आपल्या परचेन जेजू क्रिस्ता मुखार वळखून घेवन आपणा पाटणी येचे म्हणून देव दीर्घ शांतीन तो राखून आसा. कुरपेच्या काळान आसा आमी. आमकां सोडवण लाभला, आमकां ग्रेस दिलां. वय जेजू देव राखता अजुनी. अरे एक दीस आमकां दिता आपल्या पाटी येवंक. हे काळ तेणें कावंट करूना. 2000 वर्सां लागीं जालीं कावंट करूना. पूण अकरेच्या दिसांनी क्रिस्त ह्या संवसाराक राजवटकी करूंक येवच्या पयलें 7 वर्सां क्रिस्त विरोधीक दिलांत. ती शर्शिलार वट्टू 430 इयर्स कंप्लीट जातात. हाच्या उपरांत जेजू क्रिस्ताचें राज ह्या संवसारांत येतलें. आनी ह्या संवसारांत ताचें राज आमी पळोवंक आसतलें. हें सर बरोवन आसा. जायतें कितें जाला जेजू क्रिस्त येवच्या 445 वर्सां पयलींच हें सकट ही 70 इयर्साची मिस्ट्री हांगा दिला. आनी सर बरोवन आसा. अजुनी कंप्लीट जावना. देखून मुखार हांगा 1000 वर्साचें क्रिस्त राज आसा. हांगा एक अति परिशुद्ध म्हणून अभिशेक सुद्दां म्हणला. म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक अभिशेक करचें आसा. आमी हांगा पळयता तुजे परजे आनी तुज्या पवित्र शहरा पासत 70 हप्ते निर्धारीत केल्यात. नश्टेपण संपोवंक संवसाराचें नश्टेपण एंड जातलें. पाताक आसचें ना, अपराध आसचें ना, शाश्वत नितीवंतपण ह्या संवसारार देव हाडटलो. दर्शन कितें दर्शन जालां तें कंप्लीट जातलें. देखून हाका हांगले मुखार 26 म्हणटा 62 हप्ते संपल्या उपरांत एका अभिशेक्ताक अनितीन जिवेशी मारतले. म्हळ्यार अभिषेक म्हळ्यार जेजू क्रिस्त ताका अनितीन जिवेशी मारतले. आनी पवित्र स्थानाचो विभाड जातलो. आनी मुखार म्हणटा हांगा एका हप्त्याच्या अवधेंत ह्या 7 वर्सांच्या काळार तो परजा कडेन थीर करार करतलो. म्हळ्यार एक पीस एग्रीमेंट करता. कोण? क्रिस्त विरोधी. बलिदानां बंद करतलो, अन्नबली बंद करतलो, देसवाट करतलो. ताचेर एक ख्यास्त येवची आसा. म्हळ्यार ताचो अंत जावचो आसता. तेदोळ म्हणसर पवित्र स्थानाचेर म्हळ्यार इस्रायल ह्या जेरुसलेमाचेर भिरांकूळ कांटलो आसतलो. देवान ते दीस उणें करनातले जाल्यार एकच एक मनीस वाचतना म्हणटा पवित्र पुस्तक तसले संकट ह्या संवसाराचेर विशेश तरान इस्रायलाचेर येतले. कित्याक इस्रायल लोकांनी जेजू क्रिस्ताक स्विकार करूना. त्या दिसा पिलाता मुखार म्हणटा ते पिलाता हात धुता, हाचो रक्त अपराध हांव घेवंक तयार ना म्हणटा. पूण लोक म्हणटा आमचेर आनी आमच्या भुरग्या बाळाचेर येवं दी म्हणटा. क्रिस्त शका 70 इस्व्यांत सक्कड रोमा सैनीक दाड घालतात आनी तो नाच करतात. आज जुदेव सगळ्या संवसारान विस्तरून गेले. सुमार 1,500 वर्सां म्हणसर इस्रायल राष्ट्र संवसाराच्या मॅपांत नातलें. चरित्रेंत तेंचें नांवूच नातलो. पूण देव म्हणटा अकरेचेक हांव तुमकां परत्यान फाटीं हाडटलो म्हण बसयता. आनी तांकां परत्यान फाटीं हाडला. 1948 इस्व्यांत एक राष्ट्र जावन उत्पन्न जाला. आनी तें आतां बलिश्ट राष्ट्र जालां. आमी न्यूजार आनी ताच्या विशयांत आयकता. सगळ्या संवसाराचेर ह्या तांच्या परिसरांत जातल्या अन्य ह्या तांकां उपाधी दिवच्या हर एक राष्ट्रांचेर आज झूज मांडून जैतेपण जाला. कित्याक देवान तांचो हात सोडूना. पूण तो शिराप तांचो अजून बेजूना. केदळ म्हणसर तांणी क्रिस्ताक स्विकार करतात गी. क्रिस्ताक स्वामी आनी सोडवणदार म्हण स्विकार करतात गी. तेदळ म्हणसर तो शिराप आसतलो. पूण हांगा अकरेच्या दिसांनी देव तांच्या पक्षेक जुस्तलो आनी तांकां राखतलो. कित्याक त्या अकरेच्या घडयेक 3-3.5 वर्सां आसतना तांणी क्रिस्ताक आपणायतात. पूण आमी कितले बेगीन तांणी जेजू क्रिस्ताक स्विकार करूंक इन्कार केलें. देखून आज आमकां कोणें त्या क्रिस्ताक स्विकार केला की आमकां इस्रायल परजे जावन देवान आमकां कशी केला म्हणटा, कशी बांदला म्हणटा. आमकां आज इस्रायल परजा केला. कोणें क्रिस्ताक स्विकार केला तांणी इन्कार करून आज आमकां सोडवण मेळ्ळा. जर तांणी तेन्ना स्विकार केल्लें जाल्यार आमची सोडवण मेळा नासलेली. आनी आमी पळयता 2000 वर्सां जावन देव कुरपेच्या काळांत आमकां तें राखून आसा. आमकां तें सोडवण दिला. ताणें आमकां तें कावंट करूना दीस. आमचे पातकी दीस ताणें कावंट करूनात. आमच्या खातीर तो राखून आसा. देखून देवाक आमी अर्गां दिव्या. मुखार आमी वयता आसतना लास्ट अकरेचें दानियेलाचें 11वें अध्यायांत 36 म्हणटा त्या राया विशयान म्हणल्यार क्रिस्त विरोधी विशयांत हांगासर बरयला. राय आपणाक जाय तशें करतलो. तो आपणाकच वर्त करतलो. आपूण खंयचेच देवा प्रास चड व्हड म्हणून लेखतलो
आनी देवाच्या देवा विरोध निंदेचीं उतरां उलयतलो खंय. क्रोधाचो काळ सोंपा पर्यंत तो सुपळ जातलो, कित्याक निश्चित केलां तें सिद्ध जातलें. ताका एक काळ दिला, देखून त्या काळार तो विशेष रितीर देवा विरोधी निंदा उलयता. तो सुपळ जातलो. तो आपल्या पुर्वजांच्या देवाक वा स्त्रियांक मोगाच्या देवाची वा दुसऱ्या खंयच्याय देवाची पर्वा करचो ना, कित्याक आपूण तांचे प्रास व्हड म्हणून तो लेखतालो. देवाचो देव म्हणून तो इस्रायलान बसतलो. हांकां मान दितलो. आपल्या पुर्वजांक वळखनातल्या देवाक तो भांगारान आनी रुपयान रत्नांनी काणिखांनी मान करतलो. तो बलिश्टांच्या बलिश्ट कोट्याचेर परक्या देवाच्या आदारान आक्रमण करतलो. बलिश्टांच्या बळीस कोट्याचेर म्हळ्यार इस्रायल देशाचेर परक्या देवाच्या आदारान म्हळ्यार सैतान ताका संपूर्ण त्या काळार अधिकार दितलो आनी त्या सैतानाच्या अधिकारान तो पुरां कामां करतलो. ताचो स्विकार करतल्यांक तो ग्रस्त करतलो. खंय त्या काळार तांकां जायत्यांचेर अधिपती नेमतलो. दुडू घेवन भुंयचे वांटे करतलो. बुडू घेवन संवसारांतली देशां देशां ह्या तेंचे राज्य तो तांकां विकतालो. ग्रेस्तांक ते दुडू घेवन तांकां विकतालो आनी तांकां व्हडल्या पोजिशनार दवरिता. आतांच आमी जायते गणितां रिलेटेड गणितां आमी पळयती आसा. मागीर मुखार म्हणटा अंतीम काळार दक्षिणेचो राय ताचेर आक्रमण करतलो. ताची थंय झगडें जातलें. उत्तरेचो राय रथ घोडेसवार आनी तारमां घेवन तुफाना भशेन ताचेर धाड घालतलो. तो देशां विरोध फुडें सरतलो आनी आवरा भशेन उतरून वेतलो. तो सुंदर देशांत भितर सरतलो. सुंदर देश म्हळ्यार इस्रायल देश. आनी लोक हजारांच्या हजारांनी मरण पडतलो. पूण येदोम आनी मोवाब हांगासर जॉर्दान देश ताच्या हातांतले पडचे नात. अम्मोनितांचो प्रधान भाग ताच्या हातांत पडचे नात. तो देशांचेर आपलो हात उबारतलो आनी इजिप्ताचो देश पर्यंत आपणाक वांटोवंक शकचो ना. तो भांगाराच्या आनी रुपयाच्या गिरब्यांचो आनी इजिप्ताच्या सगळे संपत्तीचो धनी जातलो. आनी लिबियाचो आनी इथियोपियाचो लोक ताका फाटलाव करतले. खंयचे खंयचे देश ताका सपोर्ट करतले म्हणून आमी एजेकेल प्रवादी 38-39 ते कंप्लीट इराण रशिया ते नांवां दिलात. लिबिया इथियोपिया हे देश ताका सपोर्ट करतलो. पूण उदेंती आनी अस्तंतेतावन आयिल्ल्यो खबऱ्यो ताका आकांतान भरतल्यो आनी तो रागान पेटोवन जायत्यांचो नाश करच्याक भायर सरतलो. रावरले तसले तंबू तो दर्या आनी सुंदर पर्वत थंय पर्यंत घालतलो. तरी पूण अंत जातले आनी कोणून ताच्या आदाराक येवचो ना म्हणटा. हांगासर दर्या हांगा एक आमी पळयता 45 रावळे तसले आपले तंबू तो दर्या आनी सुंदर पर्वतां पर्यंत घालतलो म्हण आसा. एक रावळेर जाती आसा. सावदी अरेबियाच्या एक जाग्यार तांबडा दर्या आनी इस्रायलाच्या मदेगांत एक नियॉम सिटी म्हणून जाती आसा. आमी पळयता 5 वर्सांतल्यान काम जाती आसा. 2030 तें कंप्लीट जाता. तें एक विशिश्ट ग्लासाचें एक हावस जाती आसा. थंय सोर वस्तू थंय आसात. एकदम तुमी युट्यूबांत आनी ह्या गुगलांत पळयत तुमी. त्या थंय वचून ताचे तंब घालतले. ते 170 किलोमिटर एक शहर ताणें ग्लास शहर ताणें करते आसात. लांबा एक ताचे भितर धर्नीपंदा ट्रान्सपोर्टेशन आसा. थंय कसलेंच पॉल्युशन आसतना संवसाराचे सोर ग्रिस्त मनीस थंय वचून तांचे राज करतले. हें पुरा क्रिस्त विरुद्धच्या काळार बळान चलतलें आनी थंय तो तंबू घालतलो म्हणटा. म्हळ्यार तांबड्या दर्यांतल्यान सुरू जाल्लें तें शहर सुंदर पर्वत म्हळ्यार इस्रायल म्हणसर वता तें थंय म्हणसर जातलें. जावंक पुरो तेंच जावंक पुरो म्हण आमी चिंता. थंय वचून तो ताचें कोटें तो थंय घालतलो. मागीर त्या काळार श्रेश्ठ रक्षक दूत मिंगेल तुजे परदेचो राखणदार उठतलो. राष्ट्रां उपजली आनी काळां थावन येवंक ना तसो तळमळान तुजे एक काळ येतलो. पूण तो काळ येतत तुजे परजेक म्हणजे जांचीं नांवां पुस्तकांत बरयल्लीं आसात तांकां सुटका मेळटली. कोणाचें नांवां जिविताच्या पट्ट्यांत बरयल्लीं आसात गी तांकां सुटका मेळटली. पृथ्वेच्या धुळींत न्हिदून आसात तांचे मदलीं जायतीं उठटलीं. तुतुराच्या आवाजाक उठटलीं. थोडीं सासणाच्या जिविताक थोडीं सासणाच्या लजेक जाणबाय आसलीं. मळबाच्या प्रकाशा बरें प्रकाशतलीं आनी जायत्यांक नितीवंतपणाची वाट शिकयतलीं आनी ती सासणाच्या सासणाक नेकेत्रां बरें परजळटलें म्हणटात. कसलें स्थान देवान आमकां दिलां. जर क्रिस्ताक तूं वळखून क्रिस्ता तें बाच्या जोडली जाल्यार तूं दिसाक उजवाड फिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांत बरयलां उजवाड लोकां मदें उजवाडच्या नखेत्रां बरीं दिसतलें म्हणून. हांगासर बरयलां मळबाच्या प्रकाशा बरीं प्रकाशतलीं आनी जायत्यांक नितीवंतपणाची वाट शिकयलेली
ती सासणाच्या ससनाक नेकेत्रा बरी परजळतली. पूण दानियेलाक देव म्हणटा ही उतरां गुपीत सांबाळांनी अंतीम काळ पर्यंत पुस्तकाचेर मोर मारून दवर. जायते मनीस हेणे तेणे भोंवतले आनी खोटेपण वाडटलें. कन्नडान बरें बरयलां. ಅನೇಕರು ಜ್ಞಾನವು ಹೆಚ್ಚುವುದು ಬಹಳ ಜನ ಅತ್ತಿಂದಿತ್ತ ತಿರುಗಾಡುವರು म्हणून आमी पळयता संवसाराची जाणवाय चडला. आमी पळयता हे टॅक्नॉलॉजी येयला जायती जाणवाय चडला. लोक सकाळीं गेल्लो दुबय वचून सांजेर कोड्याळे तसलें ट्रान्सपोर्टेशन आसा. लोक तिशीर तिशीर गुंवता काल आतां येयला. आनी मुखार आतां आमी पळयता आतां फ्लायींग टॅक्सीस सगळें स्टार्ट जालां. जायते टॅक्नॉलॉजी इम्प्रुवमेंट जाता आसा. हें पुरा जातलें म्हणून देव त्या दाळाच हांगा दानियल प्रवादी कळयता. तेन्ना हांवें दानियलाक पळयलें आनी म्हाका 2 जण दिश्टीक पडलो. एकलो न्हंयची आलतडी आनी एकलो पलतडी. तांचे मदें एकल्यान सणी वस्त्रां न्हेसून न्हंयतल्या उदका वयर उबो आसलेल्या मनशाक म्हणलें ही आजापां घडोवंक कितलो काळ लागतलो. सणी वस्त्रां न्हेसून आसलेल्या न्हंयतल्या उदका वयर उबो आसलेल्या मनशान आपलो उजवो आनी दावो हात मळबाच्या वाटेन उबारले आनी ससनाक जी येता ताच्या नांवान सपूत घेवन ताणें सांगलें तें आमी आयकलें. 1 काळ, 2 काळ आनी अर्द काळ म्हळ्यार 3.5 वर्सां. आनी पवित्र पर्जेची पदवी मोडतलांचो अंत पावतत हें सगळें खरें जातलें. हांवें आयकलें पूण म्हाका समजलें ना. देखून हांवें म्हणलें म्हज्या धन्या हाचो परिणाम कितें. ताणें म्हाका जाप दिली दानियल तुजी वाट धरून वच कित्याक शेवट पर्यंत हीं उतरां गुपीत आनी मोर मारिल्लीं उरूंक जाय. जायतीं शुद्ध नितळ आनी निर्मळ जातलीं. पूण नश्टी मनशां वायट करीत आसतलीं. नश्ट्यांक हें केदींच समजचें ना पूण जाणाऱ्यांक समजतलें. दिसपडट्यो होमबल्यो बंद केल्यो त्या काळांतावन कांटाळ्याची अनिश्ट मूर्ती उबारली त्या काळांतावन 1290 दीस संपतले म्हळ्यार 1290 दीस 43 वीक्स म्हळ्यार 3 वर्सां 7 म्हयने जातले. जी 1235 दीस 1350 45 वीक्स 3.9 इयर्स विश्वासीपणान थीर रावतात ती सुभागी. पूण तूं तुजी वाट धरून वच आनी विशय घे अंतीम काळार तूं तुजें इनाम घेवंक उठतलें म्हणून दानियलाक देव म्हणटा. हांगासर कितें सगळें बरोवंक आसा. कितले दीस कश्ट जातले, कितले दिश्ट क्रिस्त विरोधीचो काळ आसतलो हें सकड जेजू क्रिस्त येवच्याक कितले वर्सां पयलें देवान दानियलाक कळीत केलां. वय ह्या संवसारार कठीण दीस येतले, क्रिस्त विरोधीचो दीस येतले कित्याक देवूच ताका पदवी दितलो. ह्या संवसारार देवाची क्रोधां येतली आनी ह्या क्रिस्त विरोधीचे कश्ट आसतले. म्हज्या भाव आनी भयणीनो हे प्रोग्राम पळयतले तुमी कोणाय ह्या कश्टांत सांपडोवचें नाका. हर एकल्यानी बचाव जोडीचे. हर एकल्यानी जेजू क्रिस्त सांगता वय त्या रापशरांत वचाचे. हर एकल्यानी बचाव जायचे म्हणून आमची आशा जावन आसा. देखून हे प्रोग्राम आमी तुमकां दिता आनी मुखल्या एपिसोडांत आमी प्रकटण म्हळ्यार उगडापण ग्रंथांत जायत्यो संगती बरोवन आसात ते उगडापण करूंक आमी प्रयत्न करतले. देखून खंयचीय प्रोग्राम इल्ले लांब जावंक पुरो जायते वाचूंक आसूंक पुरो पूण तुमी परत्यान तुमी वाचून पळया आनी सगळे प्रोग्राम पळया. सगळे तुमचे दोळे उक्त जातले. कितें 7 जाणां जातल्यात आनी 7 तुमकां सुडका दितले. हे दोळ म्हणसर तुमकां पळयल्ल्यांक देव बरें करूं आनी मुखल्या एपिसोडांत आमी मेळया. थँक्यू.